Hi, Kesha. Hey, good morning. Welcome back to my YouTube channel. येथे ड्रॉइंग सदां रावता म्हाका बरें दिसता तें बायेन केलां. तुमी कशी आहाय सगळीं? आसा सुमादान तुमी बरी आहाय? आयज दिसा सान बायलें आनी ब्रेकफास्ट जालो. चोय हे स्लिप्स चोय म्हगेले. You know, इंसान अम्ब्रेला इंसान अम्ब्रेला दवरला प्लेन तें टॉप पॅन्टाचेर घालपाचें आनी म्हाका डेली मिसान अशें करून शेवलोलीन घालून वचूंक बरें दिसता. हांव चडशें डेली मिसा टी शर्ट घालून वचना, बरें दिसना असो म्हाका. कितें अशें जाता एक दीस हांव घालून गेलें त्या दीस जाल्यार बरें दिसना, अनकम्फर्टेबल फील जालें म्हाका. आतां अशें करून फॉर्मल जाल्यार घालून वयता फॉर्मल दुसरी टायप आहाय ती. मागीर कशी आहाय तुमी? हांव कित्याक सांगिल्लें तुमकां हांव टी शर्ट घालून वचना म्हूण? कोणू मोडपाना अदर जाण म्हणटाय न्हू हें सदां शेवलोलें घालून वयता. जेन्ना तुका शेवप बरो जाता, तुगे शेवलो बरो दिसता, सो शेवलोलें घालून वचोंक बरें दिसता न्हू. थोड्या मातशें हें आसता कितें म्हणटाय तें दुसऱ्या हें करपाचें, आपल्याको जायना म्हूण दुसऱ्या हें करपाचें. सो आयज हांव ड्रेस कंप्लीट करता आनी मागीर मेळटा तुमकां. हां, ओके. आयज चायेक बाय येताय सॉसेज, सकाळीं सॉसेज ब्रेड आनी स्कूल व्हरपाचें. हाय, मातशें शिवलें आनी आतां रांदपा येयलें. चोय इंडक्शनाचेर थंय रायस जाताय सदांचे भाशेन. इंडक्शनाचेरूय करता हांव रायस. आयज आमगे येताय बारीक फीश. आयज चणा भाजी करपा दवरल्या, ते सायडीन दिताय ते मोठे चणा तेची. चोय आयज हांवें धाकटी केक केल्या, तेका बाय सांग गरम आहा. धाकटी कप केक आतां ती डेकोरेट कोता मागीर दाखयता. आनी तेणी ती चवून ना येदो म्हळ्यार उरनासलीच ती. हांवें सांगलो तेका केक केल म्हूण, धाकटी केल म्हूण. टेस्ट करता मागीर केक. हांवें सांगना तेणी ती केक चयल्या आनी ती उरपा ना म्हणून. ते दीस तें उगडास कोतालें मामा केक केल ना म्हूण, तेका लागून ती केली. ते मोठे चण येताय तेची भाजी केली आयज आनी आतां ती हांव चायेक खाता. च्या बा पिलें आनी बसलें ते. हॅलो, कितें हाडा? पॉली मँगो आनी पायनॅपल. आतां ए नानू कम यो, बाकेट बंद कर आनी यो. मागीर सगळ्यांक थँक्यू. हे दिसा आमगे सबस्क्रायबर्स मातशे वाडत आहाय. थँक्यू तुमकां सगळ्यांक. आनी बरें दिसता तुमी म्हाका मोटिवेट कोताय म्हूण, कॉमेंट मारताय म्हूण. आनी मुगे राजा दोन उतर सांग तेंगा, दोन से दिसती कोणा तोंड. यो बस. हाय हाय केशान सगलें हांव बरें आसा. जालें? हांव बरें आसा जालें. तेका मातशें मुखार हाडटा, मातशें एक एक्स्ट्रा हें करून मातशें लॉजेत तें पापा भाशेन. पापा वय तेशें कोत्ता. एक दोन उतर म्हणटरी म्हळ्यार दोन बोट दाखयता आनी वयतलो. सो मातशें तेमकांय बी मोटिवेशन मेळटो न्ही. मातशें मामा बोगलेकूय एशें म्हूण तेमकां हांव हें कोत्ता. ओके, मागीर मेळया नेक्स्ट व्लॉगान. मोग आसूं.